तारबस्तोळा जंक्शनार उबारिल्ल्या भुयारी मार्गाचें उक्तावण मंगळारा सकाळीं भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकीं जालें। ह्या वेळार थळावो आमदार ग्लेन टिकलो हजर आशिल्लो। हो मार्ग उक्तो केल्ल्यान हळडोण मतदारसंघांतल्या लोकांक सुमार 1 किलोमीटर अंतर कमी पडटलो। आरडेक्स गोवा खातीर बस्तोडेच्यान गौतम शिरोडकार। नॅशनल हायवे एमओएसटी एमओआरटी हांचे तर्फे तारबस्तोळा अंडरपास 29 कोटीचें काम चतुर्थीच्या निमित्तान लोकार्पण करपाचो निर्णय आमी 3 दिसां पयलीं घेतला आनी त्या खातीर लोकांक 34 तास रावतले। दळणवळण म्हापशेकार आनी बार्देशकारांक सारकें जावचें ह्या खातीर निर्णय घेतलो की एक जी सायट आसा विच इज ऑलरेडी कंप्लीटेड टू बी स्टार्ट एंड टू बी ओपन टू द पब्लीक आनी त्या प्रमाणे आजच्या 11:30 वरांचेर ही वेळ करून हो लोकार्पण करपाचो कार्यक्रम आमी केल्लो आसा। 30 कोटीचें जेन्ना काम आसता तेन्ना मुख्यमंत्री आसपाक जाय। आमचो हेतू स्पश्ट आसा पूण जें काम इनकम्प्लीट आसा थंय परत लायट आनी बाकीचे सगळे गोश्टी करून परत एकदा मुख्यमंत्र्याच्या हातांत आनी माननीय एमओएसटी एमओआरटी मिनिस्टर टी गडकरीच्या हातांत योग्य प्रमाणे ताजो उद्घाटन सोहळा जाता। सगळ्यांत म्हत्वाची आजची पत्रकार परिशद आमी दवरल्या की ह्या दिसाक सरकाराचेर टिका जाता आनी ह्या टिकेक 2-3 गोश्टी आसता की हे सरकार काम करना आनी सरकारांतल्या जे मंत्री आनी आमदार आसा ते लोकां मदीं वचून काम करता। सगळ्यांक खबर आसा आमी हें काम 2016 आमी तें चालू केलें। एनआयएस चतुर्थी खातीर आमचे गणेश चतुर्थी खातीर आमचे मिनिस्टर सुनील ढवळीकर आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर तांच्यांनी तबेकून रिसीव घेतले आनी आयज आमी हें ओपनिंग केल्लें आसा। सगळ्यांक खबर आसा लोक अपेक्षा दवरले आसा की हो ब्रिज केन्ना पूर्ण जातलो। एक्चुअली कांय कारणां खातीर ते ब्रिज डिले जाले कित्याक 3 कारणां खातीर एक शिफ्टिंग ऑफ इलेक्ट्रीक केबल